अशें एक आनी एक वेजानूच असो एक कॉन्सेप्ट आसा, की आमी श्रावण म्हयन्यान चिकन खायना रे, पण नुस्तें खाता. तुमी सुद्दां आयकलाच आसतलें. सो हो कॉन्सेप्ट एक्झॅक्टली कितें? ना तो आणि कोण तांतीय खातात. आम्ही हं. तांतीय खातात, बाकी काय खायना असोय कॉन्सेप्ट आहा. श्रावण महिन्यात म्हणण्यापेक्षा एक तुझ्या पॉडकास्टाच्या माध्यमातून एक गोष्ट उघड करता हांव. सगळ्यात पयलीं आमचो जो आहार आसा, आमी कोणाकूय आतां कोणूय म्हणटा कितें भाजयेन सुद्दां जीव आसा. सो तो शास्त्रांत कितें बरयलां, जेका शरीर, वाणी आनी मन हें आसा, तेका आमी कापचें न्हू, तेका खावचें न्हू. आतां शरीर, वाणी आनी मन हें खंय खंय आसा आनी हें आसा म्हणून कळटलें कशें? सो जेन्ना तूं एखाद्या गोष्टीक सुरी घेवन कापता, तितूनसून रगत येयलें म्हणजे तें शरीर आसा, हो सिद्ध जालें, सिद्धांत हो. आतां हें जालें शरिराचें. दुसरें वाणी. खंयच्याय आतां प्राण्यांक जेन्ना तूं एखादें नांव दवरता, कोंब्याक पसून नांव दवरलें, उलो घातलें जाल्यार तो धांवत येतलो तुजे कडेन. म्हणजे वाणी जाली. म्हणजे तुजी वाणी तेका कळटा आनी तो धांवत येता. ही जाली वाणी. आतां तिसरें मन. तेका उलो घालता हें कळटा कशें? म्हणजे तेचेंय मन आसा. सो शरीर, वाणी आनी मन हें जेंका जेंका आसा, तेंका तेंका खावपाचें न्हू. हो सिद्धांत आसा. आतां तितून झाडा पेडांक किंवा भाजी पाल्याक तूं उलो घाल, नांव दवर, खंय बटाट तुज्या कडेन येवचो ना. सो तेका शरीर ना, वाणी ना आनी मनूय ना.